बोर्डा आणि थोडे बड्ड्याय म्हणतात. बड्ड्या मडगांव ही फुटपाथ काही वर्सां पयलीं बांदिल्ली कारण लोक सुरक्षीत वचूं म्हूण. पूण ही फुटपाथ निवळ करप कोणें म्हूण मोठो प्रश्न. ही फुटपाथीचेर फुल्ल झाडां, हे लायटीचे खांबे लायल्यात आनी खांब्याचेर फुल्ल वायरीची बंडलां कशी लावन दवरल्यात. हाजे वयल्यान सुरक्षीत लोक कसो वतलो हो मोठो प्रश्न. आनी ह्या झाडांनी जर खंय जिवाणी बी लावन उरलीं जाल्यार कोणाचो मरपाचो प्रश्न. हांगचे टायल्स फुटल्यात, परिस्थिती बिकट आसा, चड वचपा सारकी ना. मदीं निवळ जाल्यार मदीं झाड केल्ल्यान मदीं मदीं टायल्साचे कुडके गेल्यात आनी ओपन पडलां. पळोवपाक शकतात ही सगळी झाडां केल्लेली आसात. हांगा मदलो टायल्स गेल्लो आसा. सगळी विटंबना जाल्या. बांदतना उमेदीन बांदतात पूण मेंटेनन्स कोण करना. ह्या झाडांनी जिवाणी उरूंक शकतात. हे सगळें प्लास्टीक आनीक हे पळय हांगचे सगळे टायल्स गेल्यात. वायट परिस्थिती आसा. फुटपाथ बांदतना हे सगळें प्रोविजन करपाक जाय निवळ दवरपाचें. हें कोणें करपाचें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. पळय हांगा लायटी घाल्ल्यो, लायटी उजवाडाक कोणी बसूं म्हूण. पूण हांगा हे पळय सगळें ओपन आसा आनी ओपन आशिल्ल्यान लायट चालू आसा तेन्ना कोणा शॉक येवपाक शकता आनी कोणी मरूं शकता. हे पळय एक केबल, ह्या केबलाक घुसपून जर पडलो जाल्यार कोणालो हात पांय मोडलोच अशें म्हणून समजुपाचें. ही परिस्थिती पळयात कशी झाडां केल्ल्यान. आनी ह्या फुटपाथांतल्यान लोकांनी वचपाचें पसंत करप कशें असो तितलोच गंभीर प्रश्न आसा. हे मदीं गॅप, ह्या गॅपान कोणालोय पांय गेलो जाल्यार ताचो पांय मोडपाक शकता. हांगा केन्ना तरी झाड पडिल्लें काय झाड मारिल्लीं आनी ती सगळी लाकूड जे पळय आसा हें हांगा कशें पडिल्लें आसा. हाका सगळे केबल गुठलेले आसात. हाजे वयल्यान फुटपाथ जो बांदला हो सुरक्षीत वचपा खातीर बांदला काय कित्याक म्हूण कळना. पूण अशें बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार रस्त्या वयल्यान गेल्लो बरो पूण फुटपाथा वयल्यान नाका रे बाबा अशी परिस्थिती लोकांचेर आयल्या आनी येवपाक शकता अशें दिसता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, मडगांव.